म्हजें नांव केनेडी आफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. बाबा मिनीन आमी एक दोन रेजोल्युशनां दिल्या सगळे पांचूय पार्टयां लागीं BJP, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी, काँग्रेस आनी तशेंच RG. ही दोन रेजोल्युशनां जावन आसात. रोमी लिपीक पयलें जावन आसा रोमी लिपीक इस्कॉलांनी शिकोवची आनी दुसरें रेजोल्युशन जावन आसा मायनॉरिटीज कमिशन एस्टॅब्लीश करचें म्हूण. तर आमकां तुजें मत जाणून आसलें, रोमी इस्कॉलांनी शिकोवपाची ओ ना? कायद्यान शिकोवपाची, कित्याक रोमी लिपीन आमी तियात्र बरयताय, रोमी लिपीन आख्खे इगोर्जान आमचे मिसां सांगताय. त्या पासत ही रोमी लिपी गरजेची आनी ही रोमी लिपी इस्कॉलान शिकोवची, कित्याक ही आमची मायनॉरिटी. ही मायनॉरिटी सगळ्यांक आमकां जाण जावपाक जाय आनी फुडाराक भुरग्यांनी शिकोवन आमची माय भास रोमी लिपीची सांबाळून दवरूंक जाय. इतलेंच म्हजें सांगणें जावन आसा. गुड. मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडचें म्हूण 1992 वर्सा कॉन्स्टिट्युशनल कायदो पास जालो. आयज 33 वर्सां जालीं, फकत गोंयचे स्टेटीन मायनॉरिटीज कमिशन हें घडोवन हाडूंक ना. 2012 BJPन मॅनिफेस्टोचेर घातलेलें मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडटलें म्हूण तेमी बील घातलेलें एसेंब्लीन, पूण तें मागीर भितर एबियन्सान दवरलें. आयज 33 वर्सां जालीं, हें मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडल्यार आमचे मायनॉरिटीचे जायते इश्यू रिजॉल्व जातले. तर हें बील पास करचें ओ ना आमच्या लेजिस्लेटरांनी? हें लेजिस्लेशन बील पास करूंकच जाय, कित्याक हें पास केलें जाल्यार हांव गोंयच्या सरकाराक वालो दितलो. हें म्हजें मागणें जावन आसा गोंयच्या सरकारा लागीं. ही रोमी लिपी आमची मायभास आनी आमची बरोवपाची, तियात्रिसांची आनी सगळ्या इस्कॉलांनी ही आमची रोमी लिपी तुमी शिकोवची. देव बरें करूं बाब मिनीन.